आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवा, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बांदपासा सुरली एकूच आमच्या आमकां आपोवन हाडल्या, देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमीर, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. प्रेतीच्या भयणी भावनो, ह्या दिसा खातीर देवाक दिन वाचतना आमी देवाची नवी रचना आनी नवी रचना कशी सदांच जेजूच्या पावलांनी चलूंक ताची कुरपांनी बॉडी मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी पवित्र रितीन पाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी हांव सोर बलिदान देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून थोरान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत विनंती सदांच मुखार मरे सगळ्या दुखांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदिरात दिव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमिया काकुतकोर, सोमिया काकुटकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुटकोर, सोमिया काकुतकोर, सोमिया काकुटकोर. प्रार्थुया. मी समी भेटयता भयणीचे आवय बापूय आनी बेनिफॅक्टर्स हांच्या आत्म्या पासत तांचे पासत तशेंच मागुया जी कोण आपणाचो वाडदीस समरमतात केरीत भाशेन मेलविया कुलासो आपणाचो 21वो वाडदीस समरमता ताचे पासत मागतना हेरूय जी कोण वाडदीस समरमतात वा काजाराचो दीस पाळटात तांचे पासत मागुया. तशेंच जी कोण पिडेंत आसात हॉस्पिटलांनी घरांनी जाणें आमकां मागूंक लायला ताचोय उगडास करुया. सोरेस्परा आमच्या बापा, प्रमाणीक आनी साद्या कालसांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिलाय. तुका फावो तसलें भिराड आमी सावच्याक तुजे कोशे प्रमाणे जियोंक आमकां आदार दी. आमी मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. नोयेन तारवाक एक जनेल केलें. 40 दीस सोंपतोच ताणें तें जनेल उगडलें आनी एका कावळ्याक सोडलो. तो प्रिथ्वीवेल्यान उडोवंक उदक सुको पर्यान हांगा थंय उडूंक रावलो. न्हंय 7 दीस रावलो. उपरांत प्रिथ्वीवेलें उदक देंवला जाल्यार पळोवंक ताणें एका पारव्याक सोडलो. पूण कांयच आपलो पांय दवरूंक मेळना जावन तो पारवो परतलो, कित्याक आख्खे प्रिथ्वीर आजून उदक आसलें. मागीर ताणें त्या पारव्याक आपलो हात भायर घालून धरलो आनी तारवांत आपणाशी हाडलो. मागीर आनीक 7 दीस रावल्या उपरांत ताणें अनेकदां त्या पारव्याक सोडलो. सांजे वेळार हो पारवो परतून आयलो आनीक तोची धरून अजिताच्या एके जिवी ताळी हाडली. म्हणटोच पृथ्वीवेलें उदक देंवलां म्हूण न्हंयेक कळ्ळें. तरी आनीक 7 दीस रावलो. उपरांत न्हंयेन आनीक एक पावट त्या पारव्याक सोडलो. हे पावटी तो पारवो आनीक परतून आयलोच ना. हे पोरी न्हंयचे 601 वर्सा पयल्या म्हयन्यान 1 तारखेर पृथ्वीवेलें उदक सारकें सुकून गेलें आनी न्हंयेन तारवाचें धापणें उगड भायर पडटच पृथ्वीची जमीन सारकी सुकलेली ताका दिश्टी पडली. तेन्ना न्हंयेन सोरेस्पराक एक वेदी बांदली आनी नितळ मनशांतल्यो थोड्यो मनजाती आनी नितळ सुकण्यांतलीं थोडीं सुकणीं घेवन वेदीचेर होम भेटयलो. सोरेस्परान ताचो शितोळ स्वादीक पोरमोळ घेतलो. ताणें आपणा भितर म्हणलें, मनशाक लागून पृथ्वीचेर हांव केन्नाच शिराप घालचो ना, कित्याक तरणेपणार थावन ताच्या काळजान वांकड्यो वंदन्यो उपजतात. म्हणटोच आतां आतां हांवें केलां तशें हे फुडें म्हजे रचणेक हांव आनीक केन्नाच निपोत करचो ना. प्रितूम तगो पर्यान रोपणे आनी लिवणी, थंडी आनी गरमी, उनाळे आनी हिंवाळे, दीस आनी रात केन्नाच ना जावचे नात. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जावं दी. सरस्वराचें नांव घेवन दिनवासलेचें बलिदान आमी भेटयतले. सगळ्यांनी एकदां म्हणुया, सरस्वराचें नांव घेवन दिनवासलेचें बलिदान आमी भेटयतले. सरस्परान म्हाका इतलें बरें केलें, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो? सरस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. जबाब, सरस्पराचें नांव घेवन दिनवासलेचें बलिदान आमी भेटयतले. सुबे माजार सगळे ताचे पोरचे मुखार सरस्पराक केल्ल्यो आंगोण्यो पाळटलो. सरस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचें मरण भोव मोलादीक. जबाब, सरस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान आमी भेटयतले. सरस्पराच्या घराच्या आंगणान तुजे मार्गा बिदा मदें जेरुसल्या सोबे माजार सगळे ताचे पोरचे मुखार सरस्पराक केल्ल्यो आंगोण्यो पाळटलो. जबाब, सरस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान आमी भेटयतले. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorpresa, soy sorpresa, soy, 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 soy. Soy sorpresa, soy sorpresa, soy, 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 soy. व्हरतो बाप जेजूचो मोहिमेवंत देव आमचो, ताची बोत उजवाडूं तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवसो उगडापो तुमकां जावं. Soy sorpresa, soy sorpresa, soy, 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 soy. Soy sorpresa, soy sorpresa, soy, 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 soy. सुरेस्पोत तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. मार्गो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू आनी ताचे शीस बेतसायदा पावले. थंय एक कुड्ड्याक जेजू सोशी हाडलो आनी ताका हात लाय म्हूण मागले. कुड्ड्याच्या हाताक धरून ताणें ताका गांवा भायर व्हेलो आनी ताच्या दोळ्यांचेर तिंपी उडोवन आनी ताचेर हात धरून कितें तरी दिसती पडटा काय म्हूण विचारलें. ताका नदर येवंक लागलोली तर ताणें अशें म्हणलें, मनशान म्हाका दिसूंक येतात, म्हाका तीं झाडां कशीं दिसतात पूण भोंवतात. तेन्ना जेजून नव्यान आपले हात ताचे दोळ्यांचेर दवरले आनी ताका सारकी नदर आयली. तो बरो जालो आनी सगळें ताका नितळ दिसूंक लागलें. आनी ताका घरा धाडून ताणें म्हणलें, ग्रामांत भितर सरूंक सरूच नाका. जेजू क्रिस्ताचे शुभ माने. वाखाणे तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, जेन्ना आमी वयसागेर वेता, जावं घडये दांताचे प्रॉब्लम वा दोळ्यांचे प्रॉब्लम वा दुसरी खंयचीय पिडा आमकां जाता, तेन्ना एकेच फावटी वचोन आमी केन्ना बरीं जायना. जायती पावट आमी घालूंक पडटा, एक यात्रा कशी दोतोरागेर. आनी आयची वाचपा असलीच यात्रेची खबर कोत्ता. आयचें पयलें वाचप, मनीस पातक आदत्ता, देव पातक आदतल्या मनशाक बुट्टी धाडून सगळें कबार जाता. पळय एकूच मनीस आनी ताचें कुटूंब साल्वार जाता, तो न्हंयेचो. आनी न्हंयेचो कुटूंब साल्वार जातूच होच न्हंयेचो कुटूंब वरवीं तोच देव आपणाची रचना मुखार वता. जाल्यार यात्रा जेन्ना ते तारवार आसले तेन्ना न्हंय न्हंय कितें करता काय, पारव्याक पयलो भायर धाडटा. पारवो वेता आनी पान घेवन येता. कितें कुणायता काय, उदक आजून खबर सांगना, आसा उदक. दुसरे फावटी धाडटा पळय तेन्ना पारवो परतून येना. उदक कबार जालें, जमीन सुकी जाली. जाल्यार शेवटो मनान जेजू बेतसायदाच्या कुड्ड्याक हाताक धरून गांव भायर वता, आपणाचे हात लायता, थिंपी लायता. ताका मनशां सारकीं सडल दिसनात, झाडां कशीं दिसतात पूण भोंवतात. दुसरे फावटी जेन्ना हात लायता तेन्ना ताका सरळ दिसती पडटा. हीच आमच्या जिविताची यात्रा. मनीस कशी आमी चुकता पडटा, पूण तोच देव आमकां एक नवी रचना करूंक आमकां सोदता आनी ह्या वरवीं तो आपणाशी आपणाचो अदीक अदीक मोग अणभवंक आमकां उलो कोत्ता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना ताचीच नवी रचना कशी ताणेंच आपणाच्या पुता वरवीं, पुताच्या रोगता वरवीं ताणें आमकां सोडयल्यात. ही सोडवण ताणें आमकां फाव केल्या. ही सोडवणीची मनशां कशी नवी रचना कशी पुताच्या पावलांनी चलूंक ताची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें तुमच्या बलिदान सरपरिदा देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पयत शुभेच्छा देवा सुरेस्पर मानून घेवं. सुरेस्पर ही भेटवणी वरवीं आमची कालचां नितो निर्मल जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खोशी पाळूंक आमकां घोटाय मेळूं. हे परी स्वर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावूं. आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवेन. सोरेस्पर तुमचे सगळें आसूं. आमची काल जावं बारुया. सोरेस्वराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सोरेस्वरा पवित्र बापा, सोरपरिदार आनी सासनाच्या देवा, सोरकाली आनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयीन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबाळ तुजी तर मोहिमा वाखाणटा. ताचे संगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorves por tu, बापा खरोच तूं पवितून सगल्या पयतपणाची सोर तुज्या पयत आत्म्यांक धाडून तेणी पयत कर म्हणून आमी मागता, जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशयेन खोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतले, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा गुट परगटुया. Gesù आमी उडोकाता आनी एकाचीतले पियेता, तितले पावटी तूं बाबा येसू आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता, तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमकां समेस्तांक पयत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा की प्रितुमीचेर विस्तारले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोन जिवनपणाचो बरो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां नित्य इश्टाकुतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, भाग्यवन सुजे तिच्या पती सांगाती, भाग्यवन तो दुता, भाग्यवन सुजे पास आनी सोर कनी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी, ताचे सांगाताची महिमा गावंक आमकां फाव कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदिदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची यातना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा समीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताणें पडोवन घेवनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी, सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदाराचे जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो शरण रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोराकारांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पयत सभेच्या बावटाचेर डिस्काल आनी जे खोशे पडून तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. आनी तुमचे तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एका पूण सुत्रान एका म्हाका सुत्रान बरें म्हाका म्हाका भलायकी मेळटली. देवू मोचेताय तुका उलोय बोगोरे कुतो म्हाका फावो शेको सोडली तुजे शिवासो तुराय तुका सोडको तुरकूय आयलाय तूं देवू किरकोळ पातक्या पासून सोडली तुजे शिवासो तुराय तुका सोडको तुरकूय आयलाय तूं देवू किरकोळ पातक्या पासून. प्रार्थुया. सोरेस्वरा आमच्या मोगाल बापा, सोरींच्या स्वादीक जेवणान आमचे भुकेलेले ओतमे तुवें दादोशी केले. आमचो खरो जीव सांबाळटा ते पोसून आमी सदांकाल आशेवंक निर्मी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी तुमचेय सवे आसूं. आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पयत आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Gesù comce mode doru Eka pritina teu Sonia mi portungara Tacia mogat monchachigo Gesù comce mode doru Eka mega pritina teu Sonia mi portungara Tacia mogat monchachigo Gesù zollo moga roste.